नमस्कार आणि सगळ्या काळजांतल्यान उर्मे बरी माये मोगाचो येवकार। आयज ह्या सगळ्या पत्रकार मंडळींचे हांव स्वागत करता। आयज एक खासा प्रेस कॉन्फरन्स आसा। सगळ्यांक खबर आसा की फाटल्या सांगे नगरपालिका मिटिंगेन भितर एक रेजोल्यूशन जाल्लें की हांगा नगरपालिकेच्या समोरील जे उद्यान आसा, नेहरू पार्क आसा आणि त्या बरोबर प्रपोज चिल्ड्रन पार्क आसा, हातूंत भितर छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो बसोवपाचें एक रेजोल्यूशन जालें आणि तें रेजोल्यूशन भोवमतान सिद्ध जालें आणि ताचे नंतर पुतळो बसोवपाच्यो हालचाली सुरू जाल्यो। हातूंत भितर एक 4 जाण कावन्सिलर आणि एक समुदाय किंवा हिंदू आणि क्रिश्चन हातूंत भितर मातशी गडबड जावपाक लागली, गोंयभर आवाज जालो। म्हणून ज्या वेळार आमी समजोता करपाचो केलो की दोनी समुदाय आसतले, क्रिश्चन भाव आसतले, हिंदू भाव आसतले, हांचे मदीं एक एमिकेबल सोल्युशन येवचें, हांगा कॉम्युनल हार्मोनी मेनटेन जावची आणि आमी आतां पर्यंत सांग्यार ज्या रितीन सगळे धर्म क्रिश्चन, मुसलमान आणि हिंदू भाव आमी एकोप्यान रावताले, हातूंत भितर हो फरक जावचो ना, जावप ना आणि आमी कॉम्युनल हार्मनी मेनटेन करपाचें आणि जाती जाती मदीं तेड जावपा जायना, वायलन्स जावपा जायना किंवा कसल्याच प्रकारचो गैरसमज मिसअंडरस्टँडींग जावपा जायना। ह्या हेतून आज आमचे मदीं उपस्थित आसात ते फादर रोमियो डिसिल्वा आणि तांचे आमचे पॅरिश प्रिस्ट ऑफ आवर लेडी ऑफ मिरेकल्स ह्या चर्चीचे फादर, तशेंच तांचे बरोबर जे हें आशिल्ले बदल व्हिडिओ तांचे बरोबर फाब्रिका कमिटी आसतली, लुईस पेरेरा, मिलिनो बारेटो, मागीर तुमचे एटर्नी आल्फ्रेड डायस, जर्विस फेर्नांडीस, आमचे कावन्सिलर केरोज आणि आयज आमचे भितर आसा ते सगळे कावन्सिलाचे मेंबर, चडशे कावन्सिलर्स, चेअरपर्सन बाय अर्चना, म्हणजे व्हायस चेअरपर्सन इकबाल सेठ, श्वेता नाईकतारी, आमचे प्रीती नाईक, संदीक्षा गडकर, संगम आमचे संगम नाईक, हे सगळे एकठांय जाले आणि सगळ्यांनीच आमी एकमतान ठरयलें की आमकां एक एमिकेबल प्लेस युनानिमसली रिजॉल्व करचो, जाचे मुळे ते कोणाक दिसचें न्ही की चर्ची मुखारय आसा, क्रॉसा मुखार आसा, फुडें फाटीं आमकां कितें जर दोनी कॉमनली ज्या जाग्याचेर सेलेब्रेशन्स आसता तेन्ना एकमेकाच्या लागीं आसले कारणान गडबड जावची न्ही पूण कांय पॉयंट्स आमी डिस्कस केले आणि छत्रपती शिवाजी महाराज हे आमचे भितर बसल्यात ते सगळेच मानतात की ते वॉरियर आसले आणि आमचे आराध्य दैवत आमी म्हणटात आणि आमी म्हजे तर घरा कडेन छत्रपती शिवाजी महाराजांचें मंदिरय ल्हानशें बांदलां। अशा पद्दतीन भितर कोणाचो दुस्वास कोणी करप ना आणि आमी एकोप्यान परत एक फावटी सगळे सण बरोबरीन साजरे करप म्हणून चर्चीचे फादर आणि तांची फाब्रिका कमिटी आणि बाकीचे एटर्नी हे सगळे मेळून आमी एक रिजॉल्व केल्लें आसा की एक कॉमनली अंडरस्टँडींग करून एक प्लेस आमी हें केल्लो आसा, तो म्हणजे आमचे जे नेहरू पार्क आसा त्या गार्डना समोरील एंट्रन्साच्या फाटल्या वटेन एंट्रन्स काडले नंतर थंय छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो उबो करपाचो आणि जे आमी पयलीं ठरयल्लें की हेजे प्रपोज चिल्ड्रन पार्क आसा थंय तो पुतळो घालपाचो, तो समजोवत्यान आमी थंय शिफ्ट केल्लो आसा। आनी दोनी ज्यो समिती आसतल्यो, जी हिंदू समिती आसा, छत्रपती शिवाजी महाराज मुर्ती स्थापना समिती आसा, तातूंत भितर संगम आनी तांचे सगळे साथीदार आसा, संगमेश्वरान तांचे सगळे कमिटी मेंबर आसात, तशेंच चर्चीचे सगळे मेंबर्स आसात आणि हो डिसायड केल्लो आसा। आणि 17 तारखेर आमी युनानिमसली ही एक फावंडेशन किंवा त्या पुतळ्याची प्रतिकृती बसोवन आमी ताची सुरवात करपाची अशें निश्चित करून आमी एक कन्क्लुजनान लायले आसा। म्हणजे कोणी कोणाच्या हातूंत भितर धार्मीक तेड निर्माण करप ना, हाचे फाटले हेतू आसा
आनी म्हाका दिसता की गोंयान भितर हो एक बरो संदेश वतलो जे आमचे भितर दुफळी जावन जायते व्हिडिओ येवपाक लागले, जायत्या मिटिंगो दोनी समुदाया मदीं जावपाक लागल्यो. हांव मागता की ह्या दोनी समुदायांनी आपले आयज आमच्या वरिश्ठां कडेन हें सोपोवचें आनी हें जें धार्मीक तेड जावपाची शक्यता आसली ती आमी पुसून काडची. दोनी धर्मां मदीं आमी एकोप्यान चर्चीच्या फंक्शनान आमी हजर रावपाक जाय, आमच्या हिंदूच्या समारंभाक ताणें उपस्थित रावपाचें आनी एक धार्मीक सलोखा जो आसा तो आमी सगळ्यांनी सदांच मेनटेन करपाक जाय. ह्या एका निर्णया पर्यंत पावले आसा. आनीक हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा फादर रोमियो डिसिल्वा आनी तांचे सगळे कमिटी तांणी अंडरस्टँड केले की दोनी समुदायाच्यो भावना अंडरस्टँड जाले. आमकां खबर आसा की खूब ते डिफिकल्ट टास्क आसा. दोनी समुदाया मदीं एग्रेसीव लिडर आसात, पूण कांय प्रमाणान आमी आमच्या म्हत्वाकांक्षांचेर आमी अंकुश दवरपाक जाय, जाणे करून गोंयान भितर एक धार्मीक सलोखा निर्माण जातलो, तेड निर्माण जावपा ना, वायलन्स निर्माण जावपा ना, दंगा फसाद जावचे ना हाची जबाबदारी दोनूय समुदायांनी घेवपाचें आमी कॉमनली ठरयिल्लें आसा. सो आय वेलकम द डिसिजन ऑफ फादर रोमियो डिसिल्वा, द पॅरिश प्रिस्ट अँड ऑल फाब्रिका कमिटी अँड ऑल ऑफ दोज हू हॅव couple of times met. जायते प्रमाणे एकठांय येवन एक आमी दोनी बाजूंनी अंडरस्टँडींग करून ह्या निर्णया पर्यंत आयले आसा. सो हांव मागता आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराज मुर्ती स्थापना समिती आनी तांच्या कार्यकर्त्यां कडेन आमची ही फायनल बैठक अशी ठरोवन तांणी धार्मीक सलोखा करपाकच जाय. त्याच बरोबर आमचे जे चर्च आसा आनी आमचे क्रिस्तांव भाव भयणी आसा तांचे कडेनय मागता अंडरस्टँड जावन समजोवच्यान कॉम्प्रमायज एक आयिल्लो आसा, युनॅनिमिटी आयिल्ली आसा. तातूंत भितर दुफळी घालपाचे प्रकार दोनी वटच्यान जावचे न्ही. आमी आमचेर अंकुश दवरचो. वी हॅव टू मेनटेन आवर पीस अँड नो सच डिसिजन शूड बी टेकन आयदर सायड वीच वील क्रिएट मिसअंडरस्टँडींग एंड वायलन्स अँड all unwanted things. So I appeal to the people of Sangam to maintain peace and आमचे जे फंक्शनां जातात ती आमी बरे भशेन करुया. छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो घाले नंतर एखादे वेळ खंयचेय एका दिसाक शिवजयंती येवपाक शकता, आमचे राज्याभिशेक येवपाक शकता. अशे जे कॅलेंडर इव्हेंट्स आसात त्या इव्हेंटाच्या दिसाक सायमल्टेनियसली एखादे वेळ एग्जाम्पल म्हणून सांगता गूड फ्रायडे आयलो, चर्चीचे कसले फंक्शन आसले जे धार्मीक आमचे वार्षिक आसता, एन्युअली आसता. एन्युअल फंक्शनान भितर जर जाले जाय जाल्यार दोनी वटच्यान एक दिवपाचें. आतां सकाळ फुडें जर हांगा 9 म्हणल्यार मीस आसा जाल्यार आमी ती जमाव करप ना, छत्रपती शिवाजी महाराजाचो जमाव करप ना. जेन्ना चर्चीचें फंक्शन काबार जालें जाल्यार तो टायम पिरियडान भितर आमचें सेलेब्रेशन करपाचें, जाणे करून हांगा जर कितें जमाव जालो आनी दुसऱ्या वटच्यान जमाव जालो हें आमी टाळपाक जाय. ह्या मुद्द्याचेर बरोबर आहा फादर, ह्या मुद्द्याचेर आमी एग्री जावप आनी ह्याचे खातीर आमी दोनी समितींनी एकठांय येवन आमी हो निर्माण करपाक जाय की कोणी केन्ना कितें करपाचें. म्हजें तरी म्हणणें आसा की आमी छत्रपती शिवाजी महाराजांचे 1-2 तास आमकां तुवें दिले की आयदर सकाळ फुडें मीस आसा किंवा सकाळ फुडें आमी तुमी फ्री आहात, तुमचो जमाव ना, चर्चीचें फंक्शन जायलें तेन्ना आमी करपाचें. आमचें जर एखादे वेळ तेजे सांजचें आसा, सांजचें आमकां फ्री मेळटा जाल्यार दनपारचें 3 करपाक जाता, 1 करपाक जाता. खंयचो टायमींग आसा तो आमी त्या प्रमाणे सदांच एक टायमींग आसा असो कांय ना. बट वी वील डिसायड अँड वी वील वर्क अपॉन. हांव आमदार आसा सोर हांव निर्णय घेतलो की बाबा आमी खंय खंयचो टायमींग मेनटेन करपाचो आनी ताच्या सबसिक्वेंटली आमी एक रिटन डॉक्युमेंट दवरया की जो कोणी लोकल रिप्रेझेंटेटिव्स म्युनिसिपालिटीचे आसतले, चर्चीचे आसतले आनी MLA आसतलो किंवा आमचे छत्रपती शिवाजी महाराज मुर्ती स्थापनाचे फाब्रिका आनी बसून हो निर्णय घेवपाचो आनी सगळे सण आसा ते आमचे बरे भशेन
दोन्ही धर्माचे सण बरे भशेन आमी साजरे करपाचे, कोणाक कॉन्फ्लिक्ट नासतना. ओके, सो हांव मागता जर आमचे फादर हांव फादरा कडेन मागता तांणी हाचेर आजील आशिल्ल्यान आनी आजील नाशिल्ल्यान आयज आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स घेता आसतना आमचे मदीं हाजीर आसात आमचे सांगेचे आमदार सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सर सुभाष फळदेसाय, आमचे चर्चीचे फादर, म्हजे चेअरपर्सन, वायस चेअरपर्सन आनी म्हजे टिमीचे सगळे कावन्सिलर हे जाग्यार हाजीर आसले आनी आमची फॅब्रिकाची कमिटी आनी सायडीन आमच्या फुडल्यान आशिल्ले शिवभक्त जावं आमचे रिपोर्टर. आयज खऱ्यांनीच सांगे म्युनिसिपल वाठारांत एक डिसिजन जाल्लें शिवाजीचो पुतळो बसोवपाचो आनी थोडे आमी चार जाणांनी ऑब्जेक्शन हाडलें. तेजे वेळार ऑब्जेक्शन हें हाडप आसताच, पूण जेन्ना मिट्टा तेन्ना ताका वालोर आसता. आयज आमचे फादर जावं आमचे सर जावं फादरान आमच्या एकूय दीस मिसाक कोणाक सांगना आनी हो इश्यू वायब्रंट केलो ना. सायलंटली जे आमचे कावन्सिलर जे संगम आसात आनी ते आमचे मुंबईचे स्थापना अध्यक्ष आसात, तेणी हो मुखार व्हेल्लो प्रश्न तो सरान सर सुभाष फळदेसायान तेचो तो मिटिंगे आहलो आनी डिक्लेअर केल्लें की आमी सांगे वाठारांत शिव जयंतीचो पुतळो घाललो आनी तो चर्ची मुखार आहले कारणान एक प्रॉपर्टी आमची न्हय पूण सांगे वाठारांतल्या सांगेच्याच लोकांची. पूण आयज खंय तरी एका सोल्युशन काडलें आसा आनी बरें सोल्युशन जाल्लें आसा. सरान एक डिसिजन घेल्लें आसा आनी जी कमिटी आहा तेवूय एग्री जाले आसात. आनी म्हाका खऱ्यांनीच उमेद भोगता जी सायलंटली आमची जी मिटींग जाली आनी सायलंटली जे आमचे डिसिजन जाले सगळ्यांचे, शिवभक्ताचेय जाले आनी आमचेय जाले, कमिटीचेय जाले, कावन्सिलाच्या वांगड्याक थँक्यू म्हणटा, सराकूय थँक्यू म्हणटा. आनी जे सांगे वाठारांत जे शिवभक्त आयले शिवभक्तांनी आपलो प्रेम शिव जयंतीक दाखोवचो आनी जात तितली ही शिव जयंतीची जे म्हणजे आमचे वावराडी आसात काम करपी, काल जशे पळय DB बॉयसांनी मुखाल्लें गार्डन जावं विठोबा देवूळ जावं संगमेश्वर निवळ केला, तशेंच आमच्या सांग्यार एकूट हाडपाक निवळसाण दवरची इतलें मागता आनी म्हजी MLA of Sangye constituency, respected chairperson, respected members of the Sangye Municipal Council. We have gathered here today to reaffirm our collective commitment to peace, unity and communal harmony. In a diverse society like ours, it is a shared responsibility to foster an environment where people of all background, faith and belief coexist in mutual respect and understanding. We have to always remember our strength lies in our diversity. Communal harmony is the foundation of national progress. No religion supports violence. Those who resort to violence in the name of religion are doing a disservice to their faith and humanity. Let us work together to build a society where harmony prevails over hatred, where understanding overcomes ignorance, and where peace is not just an ideal but a way of life. Together we can create a future of unity, respect and shared prosperity. We highly appreciate the initiative taken by our Honorable MLA of Sangye constituency for his efforts to foster communal harmony and bringing peace among the people of Sangye. We thank you, sir, and the chairperson and the members of Sangye Municipal Council for allocating the statue to a more suitable location, thereby maintaining the existing harmony among the local residents and ensuring that no unnecessary tensions arise. We reinstate our efforts to maintain harmonious relationship with our neighbors and fellow Hindu and Muslim brothers of Sangye. We are extremely grateful and thankful to you, sir, and all the members of the Sangye Municipal Council. Thank you. साग्या पयली सागे हो शब्दाकच एक अर्थ आसा. सागे हे युनिटी, संगम म्हणल्यार युनिटी, संगमपूर म्हणल्यार युनिटी. सो आमदाराच्या सहकारान जो हांगा एक बारीकसो वादाची संभावना आशिल्ली ती संभावना सुद्दां आमदाराच्या सहकारान एकजुटान आनी चर्चीच्या फादरान तांचे कमिटीतून आनी आमचे कावन्सिलांतून कमिटी
आणि जे आमचे शिवभक्त जे आसा प्रेमी आसात आनी शिवमुर्ती जी स्थापना करपाची आशिल्ली शिवाजी महाराजांची त्यांची कमिटी सगळ्यांनी एक जावन अशें एक कॉमन डिसिजन घेतला आणि ते कॉमन डिसिजन आमकां बी फेवरेबल आसा म्हणून हांव सराक आनी तशेंच फादराक देव बरें करूं म्हणटा आनी सांग्या वयली कॉम्युनल हार्मोनी कायम दवरल्या बद्दल जे कांयच वाद विवाद जायना आसतना ह्या एक निर्णयाचेर पावल्या बद्दल हांव तुमच्या सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.